राज्यात बेमोसम पावस पडिल्ल्यान लोकांची बरीच धावपळ पळोवपाक मेळटा। सोमारा रातीकडेन पावसान गडगड आणि वाऱ्या सयत नेटान हजेरी लायिल्ल्यान नेत्रावळी वाठारांतल्या चडशा गांवांनी झाडां पडपाच्यो घडणुको घडल्यो। तशेंच वाठारांत काळोखय पातळ्ळो। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज आम्ही आसात ते नेतोल्ले आसात आनी नेतोल्ले आज आम्ही दाखयतात तुमकां की जो पावस झडलो, जो गडगड मारलो, जो वारो येयलो, ह्या वाऱ्यान कितलीशीं झाडां जी आसात ही रस्त्यार पडले कडेन आसात। आनीक ही रस्त्यार पडटरे आख्खो रस्तो जो आसा हो ब्लॉक जाले कडेन आसा। आनी ह्या दिसांनी रामनवमीची दीस एक वटेन रामनवमी सेलेब्रेट करता आनी दुसरे वटेन हो जो अवकाळी पावस म्हणटात ह्या पावसान जर लोकांक नाक करून सोडले कडेन आसा। हांगा जे कितलेशे लोक जे आपल्याले काम सोडून घरा कडेन येवपा आसा हे खंय तरी मदीं ब्लॉक जावन पडले कडेन आसात। त्याच बरोबर हांगा जी फायर ब्रिगेड आसा ही फायर ब्रिगेड हांगा सद्याक काम करता। हांगा जे स्थानीक लोक आसात हेही लोक आपले तरेन काम करतात आनी हेल्प करतात ज्या फायर ब्रिगेडीक रस्तो क्लियर जावपाक जाय म्हणून। कित्याक ना जाल्यार हेल्प करून जाल्यार हांगा कांयच जावपा ना आनी कांय जायनाय बी म्हणून सगळ्यान जर हेल्प केली जाल्यारच ह्या हेजेर खंय तरी बेगीन काम जातलें। आनीक रात जातर एक प्रॉब्लेम जाता कित्याक रात जातर हांगा लायटी सारकी ना ह्या पावसान आनी वाऱ्यान सगळी लायटीची खाणी सुद्दां पडोन लायटी डॅमेज जाले कडेन आसा। लोक जे आसात हे सद्या टॉर्च घेवन आमच्या फाटल्यान हांगा येतात की खंय तरी उजवाड घालपाक जाय म्हणून। आता पळोवया हो पावस जो आसा हो झडत आसा सगळे कडेन। आज नेतोली जो पावस झडले कडेन आसा ह्या पावस सद्याक खूब झडले कडेन आसा। वारोय येयले कडेन आसा आनी सगळीं झाडां जी आसात ही आतां रस्त्यार हांगा पडले कडेन आसा। आनी फायर ब्रिगेड जी आसा ही बेगीच्या बेगीन हे काडपाचे प्रयत्न करता। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकर आनी मुजेफ शेख।